मोरजे मर्डी वाड्यार दाडोबा धालोत्सवाक सुरवात जाल्या। हो धालोत्सव सुमार 7 दीस चलता। वयले सगळे लोक धाल्याक येतात। ह्या धाल्याक आमच्या जाणटेल्यांनी सुरवात केली। मांडार नार फोडल्या उपरांत आमी सगळे थंय धाल्याक उबे रावतात। निमण्या दिसा आमी मांड शिपून धालोत्सव सोपयतात, अशी माहिती धालो खेळपी निर्मला शेटगांवकर हांणी पत्रकारांक दिली। दाडोबा कडेन आमी खूब उत्सव आसता आमचो 7 दिसांचो। आमची परंपरा जी जाणट्यांची आसा ती आमचो सगळो वाड्यायलो लोक आमच्या धाड्याक येतात। पयले दिसा आमचो धाड्याक थंय नाल्ल दवरतात, गाळणां बी घालतात, आनी त्याच्या उपरांत नाल्ल फोडटात, आनी मागीर थंयसर आमी धाड्याक उबी रोवतो। मागीर आमचो देव येता, तो मांड बांदता। त्याच्या उपरांत दुसरे दीस आमचो धालो उत्सव आसा, फुगडी घालतो आमी, तशीच धाड्याक उबी रोवतो। परत तिसरे दिसा आमी तशीच धाड्याक उबी रोवतो। आनी त्याच्या उपरांत आमचे कार्यक्रम आसतात, फुगडी आसता, कुवाळ्यांनी खेळटू, धाडींनी खेळटू, असो आमचो खेळ आसता। निमाणी आमची फुगडी जाली त्यामुळे आम्ही घरा येतो। मटकेचो खेळ, मटकेचो खेळ आमचो चौथ्या दिसा आमचो पाता बदलतो आमी, आनी ते दिसा आमी मटक्यांचो खेळ खेळतो। आनी आरमोर करतो। त्याच्या उपरांत आरमोर जाल्या उपरांत मटक्याचो आमचो खेळ आसता। आनी मागे सातव्या दिसा आमचो रोमाट काडटात, लग्नां लायतो। त्याच्या उपरांत मागीर आमी पावलां मारतो। अशी आमचो ह्यो जाणट्यांची परंपरा आसा, आनी तेंचीच आमी आतां आजून चालू दवरलेली आसा। निमाणी आमी पिंगळी करतो, सावाद मारतो। सावाद मारल्या उपरांत पिंगळी म्हणजे फातोडच्या पारार आमी घेवन ह्या करतो, तांदूळ घेतो आनी सगळ्यांच्या वयतो आनी जातो। मद्यांची पार जाली, पिंगळ्याला दारी, पिंगळ्याचे दर्शन घेगे नारी अशी आमी म्हणून जातो आनी पिंगळी करतो। ही आमची आदली जाणट्यांची परंपरा आसा। आनी त्याच्या उपरांत आमी मागीर मांड शिंपतो, देव आमचो उबो रावता। पयली आमची पावणी जाता। असो आमचो कार्यक्रम, भुरगीं आमची नाच करतात, नाचपुलां करतात सगळीं भुरगीं। आनी आमच्या धाल्याक म्हणजे खूप लोक आसता, उत्सव आमचो म्हणजे मोठो। एकच धालो ह्यो आमचो दाडोबाचो, ह्यो सगळो लोक येतात, गावातले भायले लोक बघपाक येतात, भुरग्यांचो नाच बी आसता म्हणून। आनी
त्याच्या उपरांत मागीर आम्ही मांड शिकतो निमाणे मांड शिकतो आणि मागीर धालो आम्ही सोपयतो. ब्युरो रिपोर्ट प्राईम.